नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात काय मुखेल खबरो. गोंय वैजकीय महाविद्यालयाच्या हॉस्पिटलांत 6 म्हयन्यां भितर सगळ्यो साधन सुविधा उपलब्ध करून दिता. लाडली लक्ष्मी आनी गृह आदाराचे प्रलंबीत अर्ज खास समिती नेमून निकालात काडटा. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांचें उतर. मोपा विमानतळाचेर गोवा मायल्स टॅक्सी एपा वरवीं 1560 गोंयकार टॅक्सीकार अशें येरादारी मंत्री माविन गुदिनो हांणी सांगलां. दिव्यांग व्यक्तीक 32 इलेक्ट्रीक टू व्हिलराचें वांटप मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केलें. 22 ते 28 जुलय मेरेन शिक्षण सप्तक मनोवचें अशें सगळ्या माध्यमीक शाळांक सुचोवणी धाडल्या. डॉ. TME पै फावंडेशना वतीन साहित्य पुरस्कार कोंकणी लेखक अरविंद भाटीकार हांकां फावो जाला. आतां पुराय खबरो. गोंय वैजकीय महाविद्यालयाच्या हॉस्पिटलांत 6 म्हयन्यां भितर सगळ्यो साधन सुविधा सुसज्ज करून दिता अशें आश्वासन भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सभागृहांत दिलें. कॅन्सरा खातीर म्हत्वाची आशिल्ली पॅट स्कॅन मशीन जाता तितल्या बेगीन चालीक लायता अशी माहिती तांणी दिली. आमदार क्रूज सिल्वा हांणी प्रश्नोत्तराच्या वराक गोमेकोच्या म्हत्वाची मशिनां मोडल्यात, तशेंच हेर दुयेंतींचो चड ताण आशिल्ल्यान कांय दुयेंतींक खाजगी हॉस्पिटलांत तपासण्यो करच्यो पडटा अशें सभागृहाचे नदरेक हाडून दिलें. हातूंत स्टिमी ट्रिटमेंट, एक्स-रे, रेडिओलॉजी तशेंच काळजाच्या आताकाच्यो केशी अश्यो तपासण्यो म्हारग आसतात अशें तांणी सांगलें. ह्या वेळार विरोधी पक्ष फुडारी हांणी कॅथ लॅबाचें नूतनीकरण करचें, तशेंच पॅट स्कॅन मशिनां बंद पडिल्ली सेवा सुरू करची, तशेंच स्ट्रोक आयिल्ल्या मनशाक उपचार दिवपी न्युरोलॉजिस्ट कर्मचारी गोमेकोत सदांच उपलब्ध करून दिवचे अशी मागणी केली. जाल्यार आमदार दोतोर चंद्रकांत शेट्टी हांणी गोमेकोचे ब्रेस्ट कॅन्सराची तपासणी करपी मेमोग्राफीचें मोडिल्लें मशीन बदलून नवें मशीन उपचारा खातीर उपलब्ध करून दिवचें अशी मागणी केली. लाडली लक्ष्मी आनी गृह आदाराचे प्रलंबीत अर्ज खासा समिती नेमून निकालात काडटा अशें आश्वासन बायल आनी भुरगीं उदरगत खात्याचे मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिलां. 2019 वर्सा सावन लाडली लक्ष्मीची 3900 अर्ज प्रलंबीत उरल्यात. लाडली लक्ष्मी सयत गृह आदाराचे बरेचशे अर्ज प्रलंबीत आसात अशें आमदार संकल्प आमोणकार हांणी सभागृहाच्या नदरेक हाडून दिलें. ह्या वेळार येवजण्यांचो लाव घेवपाचो सर्वे थळाव्या पंचायत वांगड्यांक बरोबर घेवन करचो अशी सुचोवणी आमदार डिलायला लोबो हांणी दिली. मोपा विमानतळाचेर गोवा मायल्स टॅक्सी एपा वरवीं 1560 गोंयकारांच्यो टॅक्सी चलतात. हातूंतले 90% चालक हे स्वता गाडयेचे मालक आसात अशी माहिती येरादारी मंत्री माविन गुदिनो हांणी सभागृहात दिली. जाल्यार ह्या वेवसायांत 8.5 कोटी रुपयांचो बिझनस जाला अशी माहिती मंत्र्यान दिली. दुसरे वटेन सुमार 18,000 टॅक्सी नोंदणी करिनासतना भाडी मारतात. हाका लागून सुमार 100 कोटींचो बिझनस बेकायदेशीर पद्दतीन चलता अशी माहिती मंत्री माविन गुदिनो हांणी दिल्या. मोपा विमानतळाचेर गोवा मायल्सा वरवीं भाडी मारपी 90% गोंयकार आसात, जाल्यार हातूंतले 80% टॅक्सीकार पेडणे आनी मांद्रेचे आसात अशें तांणी म्हळां. मोपा विमानतळाचेर खाजगी टॅक्सीकारांक कावंटर दिवचो अशी मागणी पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकर हांणी केली. ह्या कावंटराचो विशय पेडणे आनी मांद्रेचो आमदार तशेंच पंचायत मंत्री आनी हांव खासा बसका घेवन सुटावी करतां अशें उतर मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार दिलें. उद्देगीक वसणुकेंतल्या जाग्यांचेर जावपी अतिक्रमणाचो सोद घेवपा खातीर सरकारान समिती स्थापन केल्या. समितीच्या अहवाला प्रमाण अतिक्रमणाचेर कारवाय जातली. अतिक्रमण कित्याक जालां आनी कारवायेची शिफारस समिती करतली. उद्देगांक जो प्लॉट दिला आनी ताचे कडेन जो जागो आसा तातूंत फरक आसा हो फरक कित्याक जाला त्या कारणाचो सोदूय समिती घेतली. आमदार कार्लोस फेरेरा, एल्टन डिकॉस्टा आनी युरी आलेमांव हांच्या लेखी प्रस्नाक उद्देग मंत्री माविन गुदिनो हांणी ही लेखी जाप दिल्या. कांय वर्सां पयलीं उद्देगांक उद्देगीक वसणुकेनी प्लॉट दिले ते वेळार हातांनी सर्वे करून प्लॉटांचें मेजमाप जाल्लें. GPS सर्वे केल्या उपरांत उद्देगांच्या ताब्यांत आशिल्ली जागा आनी दिल्ली जागा हातूंत तफावत आशिल्ल्याचें दिसून आयलां. GPS सर्वे हो मॅन्युअल केल्ल्या सर्वे परस बिनचूक आसता. सर्वेची पद्दत बदल्ल्यान सुवातेर तफावत जावपाची शक्यताय आसा. उद्देजकांनी अतिक्रमण केलां काय हेर कारणाक लागून जाग्यात तफावत आसा ताचो सोद समिती घेतली. ही समिती सरकाराक अहवाल सादर करतली असो उल्लेख लेखी जापेत आसा. सावयो कोरिया हे समितीचे अध्यक्ष आसा. आशा वायगणकार, सोहन उस्कयकार आनी लुसियानो कॉस्ता हे समितीचे हेर वांगडी आसात. हे समितीन वावर सुरू केला अशें सांगलां. उद्देगाक दिल्लो जागो आनी ताब्यांत आशिल्ल्या जाग्या मदीं 5% मेरेन तफावत आसलो जाल्यार कसलीच कारवाय करिनासतना आशिल्ली जागा तांकां दितले. शापोरा किल्ल्याची वणत कोसमेल्या आनी ताचे फातर कोसळून पडटात. हो किल्लो पर्यटन थळ आशिल्ल्यान किल्ल्याच्या बाबतींत परिस्थितीक लागून दुर्घटना घडपाक शकता अशें आमदार डिलायला लोबून लक्षवेधी सुचोवणे वेळार सभागृहाच्या नदरेक हाडून दिलें. ह्या वेळार किल्ल्याच्या वणटीची भौशीक बांदकाम खात्याच्या तांत्रीक विभागा वरवीं पळोवणी करून संबंदीत काम बेगोबेग करून दिता अशें आश्वासन पुरातत्व खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिलां. हे खातीर 3 कोटी 8 लाखांचो अदमाशी खर्च येतलो अशें मंत्र्यांनी म्हळां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. दिव्यांगांक गरजेची साधनां आनी उपकरणां फुकट दिवपाक सरकार बांदील आशिल्ल्याचें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आयज सचिवालयांत हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेडाच्या सामाजीक बांदिलकी उपक्रमा खाला दिव्यांग व्यक्तीक नियो फ्लाय आनी नियो बोल्ट कंपनीच्या वट्ट 32 इलेक्ट्रीक टू व्हिलराचें वांटप केल्या उपरांत उलयतना सांगलें. तशेंच मुख्यमंत्र्यान संजय स्कूल फॉर स्पेशल एज्युकेशन सेंटरांतल्या विशेश विद्यार्थ्यांक आवाजाची सुविधा आशिल्ल्या 12 टॅबलेटाचें वांटप केलें.
दिव्यांग व्यक्तीक मदत केल्ले खातीर मुख्यमंत्र्यान HPCLचे उपकार मानले आनी रेट्रोफिट आधुनीक इलेक्ट्रीक दुचाकीक लागून दिव्यांग व्यक्तीच्या जिणेंत स्वावलंबन आनी सुलभताय येवन तांचे जिणेंत सुदारणा जावपाक मदत जातली अशें म्हळें. समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी सामाजीक बांदिलकीच्या उपक्रमा खातीर HPCL पेट्रोलियमाचे उपकार मानले आनी शारिरीक दृश्ट्या दिव्यांग आशिल्ले मोबायल शॉप मालक इरफान हांचें उदाहरण दिवन रेट्रोफिट केल्ल्या दुचाकीक लागून दिव्यांग व्यक्तीचो प्रवास करतना दुसऱ्याचेर अवलंबून रावपाचें कशा तरेन कमी जातलें आनी स्वावलंबी जावपाक मदत जातली हे विशीं पटोवन दिलें. ह्या वेळार विधानसभेचे सभापती रमेश तवडकार, आमदार डॉ. देविया राणे, चंद्रकांत शेटये, प्रेमेंद्र शेट, दिगंबर कामत, दाजी साळकार, समाज कल्याण सचिव वल्लवन, गोंय राज्य दिव्यांग आयुक्त गुरुप्रसाद पाऊसकार, गोंय राज्य दिव्यांग व्यक्ती आयोगाचे सचिव ताहा हाजीक, कंपनीचे कार्यकारी संचालक राजीव गोयल, सरवेवस्थापक पेंडर बाबा, वेवस्थापक शशांक तिवारी, श्रुती पालन आनी हेर मानेस्त उपस्थित आशिल्ले. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणांतल्या कांय म्हत्वाच्यो गजाली विद्यार्थ्यां मेरेन पावच्यो ह्या हेतान 22 ते 28 जुलय मेरेन शिक्षण सप्तक मनोवचें अशें राज्य सरकाराच्या समग्र शिक्षा फाट्यान सगळ्या माध्यमीक शाळांक कळीत केलां. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण लागू जावन 4 वर्सां पुराय जालीं म्हूण ते निमतान ह्या धोरणांचे लाव समजून घेवपाक शिक्षण सप्तक उपेगी थारतलें अशें शिक्षण संचालक शैलेश जिंगणे हांणी सांगलां. 22 जुलयाक शिक्षण साहित्य प्रदर्शन, 23 तारखेक निपुण कार्यपद्दती, 24 खेळा सर्ती, 25 जुलयाक सांस्कृतीक कार्यावळी, 26 जुलयाक कुशळटाय दीस, 27 तारखेक पोशक आहार दीस आनी 28 जुलयाक समाज दीस अशा साबार मध्यवर्ती संकल्पनाच्या आदाराचेर शिक्षण सप्तक राज्यांतल्या सगळ्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांनी मनोवचें अशें राज्य शिक्षण संचालनालयान कळीत केलां. कुडचडे काकोडा नगरपालिकेचो पालिका अध्यक्ष प्रदीप नायक आनी उपनगराध्यक्ष रुचा सुभाष वस्त हांणी दोगांयनी आपल्या पदाचो राजिनामो पालिका प्रशासन संचालकाक सादर केला. नायक हे फाटले वर्सभर तर वस्त हे फाटली 3 वर्सां ह्या पदाचेर आशिल्ली. डॉ. TME पै फावंडेशना वतीन साहित्य पुरस्कार कोंकणी लेखक अरविंद भाटीकार हांच्या कर्मण्ये काल आज फाल्यां ह्या कादंबरीक फावो जाला. 25,000 रुपया रोख इनाम आनी प्रशस्तीपत्र अशा स्वरुपांत हो पुरस्कार आसा. कर्मण्ये काल आज फाल्यां हे कादंबरीत एक IAS अधिकारी सरकाराच्या स्वार्थी आनी भ्रश्ट वृत्ती कडेन कसो झुजता हाचें वर्णन आसा. ह्या कादंबरीक 2022 वर्साचो गोंय कोंकणी भाशा मंडळ साहित्य पुरस्कारूय लाभिल्लो. 7 जुलैत आर्याल पंचायतीच्यो नवे सरपंच म्हणून कार्मिना फर्नांडीस हांची बिनविरोध निवड जाली. सुरवेक जॉर्जिना तेरेझा हिणें उमेदवारी अर्ज भरिल्लो, पूण उपरांत तिणें आपलो अर्ज फाटीं घेतलो आनी त्या खातीर फर्नांडीस सरपंच म्हणून बिनविरोध वेंचून आयली. सरपंच पदाचो ताबो घेतल्या उपरांत पत्रकारां कडेन उलयतना फर्नांडीस हांणी सांगलें की नेसाय उद्देगीक वसाहतींत नुस्तें प्रक्रिया करपी कारखाने आपले घाणयारे उदक शेतांत सोडटात आनी त्या खातीर प्रदूशण जाता. अशा कारखान्या आड कारवाय करप हें आपलें प्राधान्य आसतलें अशें तिणें म्हळें. फाटले कांय दीस शेगीत पडिल्ल्या पावसाक लागून कुठ्ठाळी जंक्शना लागीं पालसाण कोसळून कांय स्कुटरी पोंदां चिड्डिल्ल्यो. उजो पालोवपी दळान सुवातेर वचून सैमीक आपत्ती वेवस्थापनाच्या जोड पालवान मार्गावेली माती आनी खडपां कुशीक काडपाच्या कामाक सुरवात केल्या. मातये पोंदां सांपडिल्ल्यो 3 स्कुटरी भायर काडपाक दळाक येस आयलां. मजगतीं थळावो आमदार आतोन वाज आनी सरपंच सानिया परेरा सुवातेर हजर आशिल्लीं. टेनिस स्विडीश ओपनांत ऑलिंपिकांत पावलेलो भारतीय टेनिस खेळगडो सुमीत नागलाक सरळ सेटांनी पराभव पत्करचो लागलेल्यान तो खेळाच्या भायर पडलो. दादल्यांच्या एकोडी फेरयेंत आयज सांजवेळार संवसारीक क्रमांक 36 मानांकीत अर्जेंटिनाच्या मारियानो नावाने हांचे कडल्यान नागलाक 6-4, 6-2 अशी हार खावची पडली. ताचे आदीं ओपनांत जाल्ल्या दादल्यांच्या दुट्टी लढतींत अलेक्झांडर म्युलर आनी लुका व्हॅन एशे हांच्या फ्रेंच जोडयेन सुमीत नागल आनी कॅरोल ड्रझेविकी हांच्या भारतीय पोलंड जोडयेक 6-3, 6-4 अशा सरळ सेटांनी हारयले. मजगतीं नागलान मंगळारा ताच्या ATP क्रमवारींत दादल्यांच्या एकोडी सर्तींत 68वो उंचेलो क्रमांक मेळयलो. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंय वैजकीय महाविद्यालयाच्या हॉस्पिटलांत 6 म्हयन्यां भितर सगळ्यो साधन सुविधा उपलब्ध करून दिता. लाडली लक्ष्मी आनी गृह आदाराचे प्रलंबीत अर्ज खासा समिती नेमून निकालात काडटा. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांचें उतर. मोपा विमानतळाचेर गोवा मायल्स टॅक्सी एपा वरवीं 1560 गोंयकार टॅक्सीकार येरादारी मंत्री माविन गुदिनो हांणी म्हळां. दिव्यांग व्यक्तींक 32 इलेक्ट्रीक टू व्हिलराचें वांटप मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केलें. 22 ते 28 जुलय मेरेन शिक्षण सप्तक मनोवचें अशें सगळ्या शाळांक माध्यमीक शाळांक सुचोवणी धाडल्या. डॉ. TME पै फावंडेशना वतीन साहित्य पुरस्कार कोंकणी लेखक अरविंद भाटीकार हांकां फावो जाला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.